म्हाका दिसलें की सगळे मेंबर्स जे आसा तांकां आपूण इंट्रोड्यूस केले आनी कितलेशेच जे आमचे मेंबर आसा ते पयलीं इलेक्टेड मेंबर्स म्हणून पंचायतीक काम केल्ले आसा आनीक एक्सपिरियन्स तेंचे आज जिल्हा पंचायतीक म्हाका दिसता सावथ गोवा आमचे फुडें काम करपाक आनीक लोकां मदीं आमचें काम पावोवपाक खूब तेजी मदत जातली। आयज आमी जे आमचो मिटींग हॉल आसा जो कम्फर्टेबल मातसो हें त्रास जाता हें करपाक म्हणटकीर प्रपोजल थोड्या मेंबरांनी मांडला की कॉन्फरन्स जो एक हॉल समज जाता जाल्यार आमकां खंय तरी हें करचें ना जाल्यार कलेक्टर ऑफिस जें आसा थंय समज प्लेस आसा जाल्यार थंय सुद्दां शिफ्ट करपाक आमची मागणी एक फुडें वचची। मागीर फंड्स लिमीट जे आसा आमकां जिल्हा पंचायत सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीक आमकां एक काम करपाक आमकां सदांच 15 लाख म्हळ्यार लिमीट आसता आनी 15 लाख लिमिटाक एकदां आमचें काम कितें जाता की इनक्रीज जाता आनी तें काम मागीर कट शॉर्ट करचें पडटा म्हणटकीर तें इनक्रीज करून मिनिमम 25 लॅक्स तरी आमकां करचें म्हणटकीर एक काम आमचो मोटें आसत जाल्यार सुद्दां आमकां जिल्हा पंचायतीक पावर्स आसतलो घेवपाक। मागीर दुसरें थर्ड डिस्ट्रिक्टाचें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन आयज हें केलां आनीक आमचे गोंय राज्याचे आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां हांव अभिनंदन करता की आमचो थर्ड डिस्ट्रिक्ट जो फॉर्म जाता तो हें केल्ल्या बद्दल आमच्या मेंबर्सांनी आनीक आमच्या सगळ्या जिल्हा पंचायतीच्या वटेन हांव तेंचें अभिनंदन करता। लोकोत्सव आमचो जो महोत्सव जाता आमचे डॉक्टर रमेश तवडकर सर हे कितलीशींच 25 वर्सां ह्या वर्साक 25वें लोकोत्सव सादरीकरण केलां आनी म्हाका दिसता आमचे गोंयचे जे सामान्य आमचो मनीस आनी गांवची जे संस्कृती आसा ती थंय दाखोवपाक आमकां खूब मदत जाता। आमचे लोकोत्सव म्हणटा आज गोंय पावण्याचेरच न्ही आमच्या देशाचेर सगळे पावण्याचेर पावल्लो आसा त्या बद्दल तेंचे आमी सगळे सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीच्या वटेन आनी आमच्या मेंबरान तांकां अभिनंदन ठराव हें केल्लो आसा। मागीर आमचे RDAचे जे फंड्स आसता आनी RDAचे जे पावर आसा ते आमकां खंय तरी आमकां त्या भितर घेवचे आनीक RDAचे पावरा भितर आमकां थोडे पावर्स जे आसा RDAचे पावर दिवचे फंड्सूय आमकां युटिलायज करपाक दिवचे अशें म्हणून आमचे थोडे मेंबर्सांनी आमचे सुनील जल्मी तेणी तो प्रपोजल मांडलो आसा। आमी लास्ट 5 वर्सां आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत हाणें आमकां वेळोवेळी आनीक आमकां बरे फंड्स दिल्ले आसा त्या खातीर आमी काम करपाक पावले आनी लास्ट दिल्ले आसा ते 40 ते 50 लाख आमकां वर्साक येताले पूण आयज मेंबरांनी आमच्या मांडले आसा की आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन आमी मागणी करची की आमकां फंड्स थोडो इनक्रीज जावन मेळचो आनी त्या हातूंतल्यान आमी जी कामां आसा ती आनी बरी कामां करपाक मेळटली। ह्या हातूंतल्यान 15 लाखाचें लिमीट त्या खातीर वाडोवपाचें हें त्या हातूंतल्यान प्रपोजल मांडलें आसा की एक जे 15 लाखाचें जाता 25 लाखां मदीं काम जालें त्या खातीर फंड्स आमकांय बी चड जायो अशें म्हणून मागणी केल्ली आसा। आनी आमकां ज्या तरेन आमचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत हांणी ज्या तरेन आमकां सपोर्ट केल्लो आसा लास्ट टायम आमकां जिल्हा पंचायत जशें काम करपाक संद दिली आसा त्या ह्या खेपे बी आमकां तितली बरी संद आनी तेंचे कडल्यान आमकां विश्वास आसा की ती संद आनी हें आमकां मेळटली ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली। विकास कांबळे चीफ एक्झिक्युटिव्ह ऑफिसर CEO सावथ गोवा गोवा सिव्हिल सर्व्हिस ऑफिसर आणि म्हाका हांगा पोस्टिंग जावन आतां 1 म्हयनो जाल्ला। विथ द परमिशन ऑफ रिस्पेक्टेड आमचे अध्यक्ष आणि उपाध्यक्ष आणि तुम्ही सगळे मेंबर्स हांव तुमकां वन्स अगेन कॉंग्रॅच्युलेट करचो सोदता कारण की तुमी इलेक्शन लढून जिखून हांगा आयिल्ले आहा आनी आतांच लायक हांवें तुमचे सगळ्यांचे ऐकले जे म्हणणे आहा ते लायक तुम्ही ज्या प्रमाणे तुम्ही ऑलरेडी कामां केल्ली आहा एज अ पंच सरपंच वगैरे लायक अशें दिसता की तुम्ही सगळे एनर्जेटीक आहा आनी बरे एक्टीव आहा लायक यू वील डू द वर्क्स लायक एक गूड एनर्जी घेवन तुम्ही वर्क्स करतले आनी त्या खातीर लायक हांव तुमच्या सगळ्यांक विश करता की नेक्स्ट जी 5 वर्सां आहा ती आमी बरे भशेन काम करया जशें खुबश्या मेंबर्सांनी म्हटलां की करप्शन आमचो बाब सिद्धार्थ आणि अंजली वेळी यांनी दोगांनी आमकां मार्गदर्शन केलें मागीर आमचो CEO आसलेलो कांबळी बाब सगळ्यांनी सविस्तर आमकां म्हायती दिली आनी आमी थर्ड डिस्ट्रिक्टा खातीरय CMाक कॉंग्रेच्युलेट केलें आनी सगळे आमचे वांगडी आहा तेंच्यांनी म्हणजे ताका आमी स्वागत केलें थर्ड डिस्ट्रिक्टाचें आनी आमची जी मागणी आसली म्हाजी हांवें एक ठराव मांडला की आमकां जिल्हा पंचायतीक वर्साक 40 लाख रुपया दिता ते खंय तरी कामां करूंक पावचे ना अशें दिसता कित्याक आमकां खबर आहा न्हू इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक आयज आनी आमकां म्हाका टोटल 4 पंचायती लागता एक धारबंदोडा पंचायत कुळ्या शिगांव पंचायत साकोर्डा आनी मोल्या पंचायत हे सगळ्यो पंचायती भरपूर व्हडल्यो आसा
आनी आमचे टोटल 32 वार्ड आहा आनी थंय जर डेव्हलपमेंट करतलो आमी लोकांक आश्वासनाय दिल्ली आसा सो 40 लाख फंडान काय जावपाचें ना. सो हांवें कमीत कमी आमकां एक वर्साक 1 कोटी तरी सरकारान दिवचो. त्या कारणान आमी लोकांचो बरो डेव्हलपमेंट करपाक पावतले. आनीक रुपीस ते इश्यू मांडलेलो की कोणी अशे कॉन्ट्रॅक्टर जर कितें करप्शन करता ताका परत ब्लॅक लिस्ट. बरोबर आमी पयलींच ठरयलां की आमच्या बॉडीन हांवें तरी मांडलां की कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसतलो आनी कितें आसतलो जो ब्रायब घेता किंवा आनी कितें घेता किंवा आमकां सुद्दां कितें दिवंक सोदता जाल्यार आमी तें टॉलरेट करचे ना. त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कायमचे ब्लॅकलिस्ट करतले. हो आमचो सामको म्हणजे विदावट करप्शन म्हणटा तशें आमचे 5 वर्सां आमी चलयतले. नमस्कार, हांव मोहन गांवकर, जिल्हा पंचायत सावड्डे. आयज आमची फस्टच मिटींग जाली आसा. आमच्या जो अध्यक्ष आसा सिद्धार्थ देसाय हेच्या अध्यक्षते खाली आमी मिटींग जी आसा सगळ्यांक खेळी मेळून घेयल्ली आसा. आमी आतां टोटल 25 आहा पूण तितून अगेन्स्ट आमच्या काँग्रेसीचे आहा BJP सोडून. पूण सगळ्यांचो जर एक हे जर पळयत न्हू मायंड किंवा व्यू आसलो किंवा आनी एक सगळ्या कडेन की प्रत्येक जाण आमी एकामेका भितर बरे आसले. कोणाकच अशें दाखोवन दिलें आमच्या सिद्धार्थान की बाबा तुमी खंयच्या दुसरे पार्टीचे आसा काँग्रेसीचे आसा तशें तेगेलें कांय ना की आमी सगळ्या टोटल जे झिडपी आहा 25 जाणां बरोबर घेवन वचपाची तेजी तयारी आसा. आनी एक बऱ्या खेळमेळीन ही मिटींग जाली आसा. हितून भितर एकच कितें आहा एक पॉयंट रेज जालो तो म्हणल्यार की आमचे जे जिल्हा पंचायताचे ऑफिसां आहा पळय जावं ती आमी आयज मिटींग घेतली ती जी एरिया आसा ती सारकी कंजेक्टेड आसली. सो प्रत्येक जाण जे बसले पळय जे आमगे जिल्हा पंचायत ते एकामेका जे ऑपोजीट उरतले फाटीं उरलेले ताका लागून मातशें आमी अध्यक्षाडे मागलें की बाबा आमकां जे मिटींग हॉल जो आसा तो आमकां मातसो मोठो जावचो म्हणून. कारण ते कंजेक्टेड जाल्ले कारणान प्रत्येका आपली व्यू मांडपाक मातसो प्रॉब्लेम जाता. सो आमकां अध्यक्षान सांगलें की जी बिल्डींग आसा ती आमी हितून आमी एडजस्ट करता कित्याक अल्टरनेटीव अजून सद्या प्लेस ना. सो आमी गोवोरमेंटा कडेन आमचो जो डिमांड आसा हो आमी फुडें व्हरया आनी CMा मेळून बरे भशेन हो हें करून पास करून घेवया. आनी आमकां गॅरंटी आसा आमचो गोंयचो CM जो आहा प्रमोद सावंत हो आमकां आमचो जो हें आसा स्पेशली जो जाग्या बद्दल आमकां जो प्रॉब्लेम आसा हो सॉल्व करतलो म्हणून.